कारवार न्यूज तुमका स्वागत करता। आमदार रुपाली नाईक यांचेर हल्लो करू प्रयत्न आणि निंदा केला म्हणून आरोप केले बीजेपी महिला कार्यकर्त्यान जिल्हाधिकारी कचेरी समोर प्रोटेस्ट केले आणि माजी आमदार सैल विरुद्ध क्रम घेऊक आग्रह केले। जिल्हा पंचायत सीईओ कार्यालयात माजी आमदार सतीश सैल हेमी आमदार रुपाली नाईक यांका वाईट शब्दान उलयचे बरोबर हातीन इशार करून दाखयले। तसेच आमदार आणि आमदारा बाप्पा विरुद्ध वाईट शब्दान उलयले। एक महिला लोकप्रतिनिधी कडेन अगौरवान वागचे सगळ्या महिलांक अपमान जाल्लो सारखे। सार्वजनिकांसमोर अशें वागिल्ले सैल दुसरे संदर्भात कशें वागतले कळना येता। असले व्यक्ती विरुद्ध कानून क्रम घेवूंक जाय। तशेंच आमदार रुपाली नाईक विरुद्ध बरोवन मानहानी करचे न्यूजपेपरा विरुद्ध भी क्रम घेवूंक जाय म्हणटे मी आग्रह करून असिस्टंट कमिशनर जयलक्ष्मी रायकोड हांचे मार्फत राज्यपालाक अर्ज दिले। बोलो भारत माता की जय, बोलो भारत माता की जय, महिला शक्ति की जय वागली। नारे बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम। शासकीय भटकळ तालुकाच्या शिराली ग्रामपंचायतीत कचरो संग्रह करूक बुटी खरेदी केल्ल्या अव्यवहारासंबंध पीडीओ विरुद्ध शिस्त क्रम घेयला म्हण जिल्हा पंचायत सीईओ ईश्वर खंडू यांनी सांगले। जिल्हा पंचायत कार्यालयात पत्रकाराबरोबर उलयिल्ले सीईओ जिल्हा पंचायत मुख्य लेखपाल आणि इंडस्ट्रियल विभागाचे निर्देशक यांनी शिराली ग्रामपंचायतीत अव्यवहारासंबंध पडताळण करून रिपोर्ट दिल्लो। अव्यवहार जाल्लो साबीत जाला, ताका लागून पीडीओ खंयच्यान रक्कम बी बंद घेयला आणि इतर ग्रामपंचायतीत असो अव्यवहार जाऊ नजो असे क्रम घेयला आणि खंयच्या बी ग्रामपंचायतीत भागात अव्यवहार भ्रष्टाचार जाल्लो दिसून येयल्यार कंप्लेंट करूक सार्वजनिकाक तेमी सांगलात। ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾವೊಂದು ನಮ್ಮ ಚೀಫ್ ಅಕೌಂಟ್ ಆಫೀಸರ್ ಮತ್ತು ಜೆಡಿ ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿ ಜೊತೆಗೆ ಒಂದು ಕಮಿಟಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ। ಯಾವ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ನಲ್ಲಿ ಬಕೆಟ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಮತ್ತು ಖರೀದಿ ಆಗಿದೆ, ಅವ್ರದ್ದು ಯಾವ ರೇಟ್ ಇದೆ ಪ್ರಕಾರ ಅವರು ಖರೀದಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಎಲ್ಲ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ಅವರಿಂದ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನಾನು ಒಂದು ಪರಿಶೀಲನೆ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ತನಿಖೆ ಮಾಡ್ತೀನಿ। मुंडगोड तालुकाच्या टिबेटियन कॉलनीत चलतेत आशिल्ले दलित संघर्ष समिती अध्ययन शिबिरात मोहामुसान चाबून 30पेक्षा जास्त लोक जखमी झालात। टिबेटियन कॉलनी कॅम्प नंबर 1 गंदेन जांगे सभांगणात दलित संघर्ष समिती वतीन राज्यस्तराचे 2 दिवसाचे अध्ययन शिबिर आयोजित केले। बेंगळूर, मैसूर, शिवमोगा, बागलकोट, कोडगू, बेळगावी असे राज्याच्या अलग अलग भागाच्यान येयिल्ले सुमार 300पेक्षा जास्ती लोक शिबिरात भाग घेयले। सगळे जाण बसून खाणे खातना अचानक मोहामुसान धाड गायली। मोहामुसा खंयच्यान चुकून वचूक धांवतना काही जाण पडले। सुमार 30 लोकांपेक्षा जास्त लोकांक मोहामुसान चाबून जखमी झाले। तेमकां ॲम्ब्युलन्स मार्फत मुंडगोड सरकारी दवाखान्यात दाखल केले आणि इलाज दिलो। अनेक व्यक्तीक जास्त इलाजासाठी हुबळीत व्हायला। ಟಿಬೆಟಿನ್ ಕ್ಯಾಂಪಲ್ಲಿತ್ತು। ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ ಸಾಕಷ್ಟು ಜನ ಒಂದು 50 ಜನ ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಜಿಲ್ಲಾದ್ಯಂತನೂ ಕೂಡ ಕೆಲವರು 10 ಜನ ಅಂತಂದರೆ ಸುಮಾರು ಒಂದು 500 ಜನಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚಿನ ಜನಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಿದರು। ಆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಗಂಟೆಗಳಲ್ಲಿ ಶುರುವಾಗಬೇಕು, ಎಲ್ರಿಗೂ ನೋಂದಣಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ತಿದ್ರು, ತಮ್ಮ ಹೆಸರುಗಳನ್ನು ನೋಂದಾಯಿಸಿ ನಮ್ಮ ಆಫೀಸ್ ಕಚೇರಿಗೆ ಮೀಟಿಂಗ್ ಹಾಲಿಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿತ್ತು। ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಎಲ್ಲರೂ ಬೆಳಗಿನ ಒಂದು ಟಿಫನ್ ಮುಗಿಸ್ಕೊಂಡು ಎಲ್ಲರೂ ಹೆಸರು ನೋಂದಾಯಿಸಿ ಇನ್ನೇನು ಹೊರಡಬೇಕು ಅನ್ನೋ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಕ್ಕಿದ್ದ ಹಾಗೆ ಎಲ್ಲಿಂದನೂ ಬಂದಂತಹ ಹೆಜ್ಜೆನು ಎಲ್ಲ ಸುಮಾರು ಸಾಕಷ್ಟು ಜನಗಳಿಗೆ ಮುತ್ಕೊಂಡು 100ಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ಜನಗಳಿಗೆ ಕಚ್ಚಿದೆ। ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ IC ವಾರ್ಡ್ನಲ್ಲಿ ಕೆಲವರು ಬಾಟ್ಲನ್ನು ಹಾಕ್ಸ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಮತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ 2 ಇಂಜೆಕ್ಷನ್ನ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ। ನಮ್ಮ ಮೇಡಮ್ ಸಹ ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ, ಇವ್ರಿಗೂ ಸಹ ನೋಡಿ ಹೇಗೆ ಕಚ್ಚಿದೆ, ಇಲ್ಲೆಲ್ಲ ಫುಲ್ಲು ತುಂಬ ಬ್ಲಡ್ ಬರೋ ಹಾಗೆ ಎಲ್ಲ ಸುಮಾರು ಇವ್ರಿಗೊಂದು 10-20 ಮುತ್ಕೊಂಡು ಕೈಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕಚ್ಚಿದೆ ನೋಡಿ, ಬ್ಲಡ್ ಎಲ್ಲ ಬಂದಿದೆ। ಸೊ ಹೀಗಾಗಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಜನಕ್ಕೆ ಜೇನನ್ನು ಕಚ್ಚಿದೆ। ಎಲ್ಲರೂ ಭಯಭೀತರಾಗಿ ಓಡಿ ಬಂದಿದ್ದು ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ, ತಾಲೂಕು ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಮುಂಡಗೋಡದಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸಾಕಷ್ಟು ಜನ ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರಥಮ ಚಿಕಿತ್ಸೆನ ತಗೊಂಡು ಆಮೇಲೆ ಮೇಲ್ಗಡೆ ಅಡ್ಮಿಟ್ ಮಾಡಿ ಅವರು ರೆಸ್ಟ್ ತಗೊಳ್ತಿದ್ದಾರೆ। ಕೆಲವರಿಗೆ नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान।
आमच्याकडे सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्या ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरशिंव मार्केट भारत देशात तुमका खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरशिंवा मार्केट कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार। खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल। अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा। अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप मेन रोड सदाशिवगड कारवार। द्वितीय PUC परीक्षा मार्च 9 तारखेच्यान सुरू जावन मार्च 29 तारीखपर्यंत चलतली। परीक्षेक हजर जावच्या विद्यार्थ्याल्या अनुकूलतेसाठी KSRTC बसाचेर मोफत प्रवासाक अवकाश दिला। द्वितीय PUC परीक्षेक हजर जावच्या विद्यार्थ्याक तेमगेल विद्यासंस्था सोड अलग अलग विद्यासंस्थेच्या परीक्षा केंद्रात परीक्षा दिवूक अवकाश दिल्ल्यान ही व्यवस्था केला। विद्यार्थ्यान बस कंडक्टराक द्वितीय PUC परीक्षेचे प्रवेशपत्र म्हणल्यार हॉल तिकीट दाखोवन आपल्या वासस्थळाच्यान परीक्षा केंद्राक वचूक आणि परीक्षा दिवन परत येवक अवकाश दिला। KSRTCच्या खंयच्याय बी बसाचेर मोफत प्रवासाक अवकाश आसा। आज इतलोच न्यूज मुखार येवच्या खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी। देव बरें करूं। कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा।